मोगळा सुम्या तुज्या हातांत आमकां समर्पण दिता ह्या वेळाचेर आमी आशिल्ल्या जाग्याचेर आनी ह्या माध्यमाचेर तुजी हातोटी आमी मागता, तुजे आशिर्वाद आमी मागता. तुजो हात आमचेर दवर. पवित्रत्म्या तुका आमी स्वागत म्हणटा आसतना, समर्पण दिता आसतना आमच्या काळजांत, आमच्या मोतीचेर तूं काम कर. तुज्या उतरांत हांव आमकां उलय. तूं कितें सांगूंक आशेताय तें घेवंक आमकां साध्य कर. आनी सोम्या गुंडायंत आमच्या काळजांत तूं उलय आनी आमकां कितें तूं सांगूंक आसा की तो तुजो ताळो आमकां आयकूंक तूंच साध्य कर. हो वेळ तुज्या हातांत समर्पण दिता. तुका महिमा जावं दी आमच्या जिवितांत, तुका महिमा जावं दी आमच्या सभेंत. ह्या वेळा खातीर तुका अर्घ दिता मागता जेजूच्या भोव पवित्र नांवान. आमीन. आमी आदल्या हप्त्यांत जें कितें आयकून आसलें हांव तेन्ना मुखार व्हरूंक हांव आशेतां. थोड्यो संगती पळय नातुल्ल्यो त्यो आमी आज पळोवंक वता. आनी कितें आमी शिकल्लें हांव तें थोडे संगती परत हांव संक्षिप्त रितीन फाटीं हाडटा. ओके. सो दया करून व्हिडिओ ऑफ करा तुमचे, डिस्ट्रॅक्ट जाता पळयत आसतना. सो व्हिडिओ आनी मायक म्यूट करून दवरा. सो जुस्तलांक मात्र जैत दिवचो यहोवा निस्सी म्हणून आमी म्हळें. ओके. आमी त्या विशयाचेर आमी ध्यान करता. आमी आमच्या जिवितांत कितें आशेवन आसा सोम्या खातीर आनी खंयच्या उद्देशान सोम्यान आमकां आपयलां, कितें आमकां सांगतें आसा, सभेक कितें दर्शन दिलां, तें दर्शन सकट आमी उडास काडटा आसतना आमी वगत बसल्यार कितें जायना म्हणल्यार आमी समजूंक जाय जंय. ओके. सो आमी जाणा जावंक जाय जंय कितें दुस्मान आमचे विरोध, आमच्या दर्शना विरोध, आमी कितें आशेता सोम्येता घेवंक ताच्या विरोध. सो झुजतें आसा आनी तें आमी झुजना जाल्यार आमी चलवता. हांगा नियमा ह्या खंयचें सारकें खंयचें सूख म्हणलें तें आमकां त्या प्रमाणें न्ही. हें आमचो दुस्मान तो कुयुक्त्यांचो, शिंत्र्याळी आनी फटकीरपणांत, वंचनांत आसचो, डिसीव करचो तसलो जावन आसा म्हणल्यार आमी समजूंक जाय. सो देखून हें देवाच्या उतरान कितें सांगता, माय पीपल पेरीश फॉर लॅक ऑफ नॉलेज. तांकां होजाया चॅप्टरांत आमी पळयता, होजायाच्या ग्रंथांत आमी पळयता देवान सांगचें तें म्हजो लोक तांकां ज्ञान नासतना, तांकां जाणवाय नासतना तो नाश जाता म्हणून सांगून. ओके. सो कायंडली परतून रिक्वेस्ट म्हजी, कोण व्हिडिओ ऑन करता व्हिडिओ ऑन करनाकात, म्यूट दवरा. थँक्यू जेजस. सो जैत दिवचे देवान वयतरी, जंय देव आमकां सांगता तरी कितें आमकां सांगता, झूज म्हजें म्हूण सांगून. सो आमच्या पक्षान तो झुजतना आमकांय झुजोंक आसा, सडावत झुजोंक आसा. तीन उदाहरणां आज हांव पळयतां, आज आमी पळोवया. थंयसर आमकां देवाच्या लोकांक झुजोंक नासलें, तांकां वगत रावून तांकां वचोंक आसलें, तांचें पोजिशन घेवंक आसलें. पूण देव तांकां तांच्या पक्षान झुजोवन अकरेक तांणी वचोन ते लूट मात्र घेवच्या खातीर तांकां तो आशिर्वाद करन तांकां तो साध्य करता, तांकां मुखार व्हरून येता. पूण हर एक कडेन आमी पळयता, हर एका वेळाचेर, हर एका झुजांत देव ताच्या लोकांक तांकां झुजोंक करता. ओके. सो देर इज अ बॅटल and people of God have to participate in that battle. If they don't participate, they don't win. त्या टिमाचेर आमी मुखार येचें अशें सांगता आसतना परत सांगूंक आशेता. सुमार म्हाका हांवें म्हज्या स्टडींत हांवें पळयल्ल्या प्रमाणे 3 जाग्यांनी देवाच्या लोकांन वगेच रावून तांणी पोजिशन घेवंक आसलें, झुजांत वांटेली जावंक आसलें, पूण तांकां झुजोंक नासलें. देव तांच्या पक्षाक झुजोवन ताच्या दुस्मानाक चलोवन तांकां त्या झुजाचें जैत मेळचें बरी करतले. ओके. सो आमी परत उडासा काडचें जाल्यार कितें आमी शिकल्लें ऑलरेडी. इस्रायल लोकांक ताणें बसयल्ल्या गांवाक व्हरतना तांकां ताणें म्हळें
अब्राहमाक फस्ट सांगलें, ताच्या उपरांत ताच्या संततेक परत परत ताणें सांगलें, मोइजे मुखांतर ताणें सांगलें, तुमच्या पुर्वजांक अब्राहमाक, इजाकाक आनी जाकोबाक हांवें बसयल्ल्या त्या गांवाक गांव तुमकां दिता, तुमी वचून स्वाधीन करा म्हूण. स्वाधीन करूंक आसलें, स्वाधीन करचे खातीर तांकां झुजोंक आसलें म्हणलें आमी उडास दवरूंक जाय. ओके, आमी 2 उदाहरणां आदल्या स्टडींत आमी पळयलीं. एक एक्सोडस 17 17व्या अध्यायांत 8 ते 16व्या त्या वाक्य भागांत आमी पळयलें. त्या रेफिडिमांत अमालेकीत मोइजे लागीं झुजोंक वता आसतना थंयसर यहोवा निस्सी म्हूण देवाचें प्रकटण तांकां जालें. कित्याक देव तांचे पासून झुजलो, पूण देव तांकां जैत दी लागलो. जेहोवा निस्सी जैत दिवचो झुजारी म्हणून आमी जफनाया 3:17 आमी पळयता. जफनायाच्या पुस्तकांत 3ऱ्या अध्यायान 17व्या वचनांत आमी पळयता तो जैत दिवचो झुजारी म्हणून सांगून. ओके, सो जैत असो बावटो, जैत असो बावटो आमचे वयर तो उबारून दर्सो देव जैतान आमकां चलोवन म्हणलें त्या अर्थ. पूण हांगासर आमी पळयता कितें म्हळ्यार देवान जैत दिवचें वयतरी तांकां झुजोंक आसलें आमी पळयता. मोइजे ते दोंगरार चडटा आनी थंयसर ताचे हात विस्तारून धरता, देवाची बेतकाटी ताच्या हातान धरता. पूण जोशुआ आनी सईन थंय वचून अमेलिकेतां कडेन ते झुजचें आमी पळयता. ओके, एखाद्या वेळा मोइजेन हात उबारून धरनातले जाल्यार तांकां जैत मेळटा ना, पूण जोशुआन वचून झुजनातलें जाल्यार तांकां जैत मेळटा. मोइजेचे हात गळट आसतना आरोन आनी हुरान ताचे हात उबारून धरन ते ताचे उबारलेले हात उबारनंत उरता म्हणसर जैत मेळटा म्हणसर तांणी करनातलें जाल्यार तांकां जैत मेळटा ना. ओके, देवान जैत दिलें पूण ते झुजले, तांणी मागणें केलें, तांणी हात उबारून धरले, तांणी सपोर्ट केलें, हरयेक केलें. इन अदर वर्ड्स, दुसऱ्या उतरांनी सांगचें जाल्यार देव आमकां जैत दिता वय जाल्यार झुजोंक आमकां आसा म्हणलें आमी पळयलें. हरयेकल्यान तांणी तांचो वांटो तांणी करूंक आसलें, तांकां झुजोंक आसलें आनी देवान तांकां जैत दिल्लें आमी पळयता. ताच्या उपरांत आमी आनी एक जागो त्या विशयांत आमी ध्यान केलें, जिकलेगा विशयांत. दावीद थंयसर एक सूख करता. कितें सूख करता? साऊल ताका कश्टीत आसतना, तो सावलात दावते आसतना तो वचून दुस्मानाच्या पंगड सांगता, दुस्मानाच्या राया सांगता, फिलिस्तियां सांगता, आकीश राया सांगता वचून मेळटा. आकीश राय ताका मेसवता आनी ताका जिकलेगांत रावोंक ताका अवकाश कर दिता वयतरी वो ताचे सांगता झुजोंक वचोंक, सावला सांगता झुजोंक वचोंक. पूण पयलें दाविदाचें कितें मोन आसलें, सावलाच्या विरोध झुजोंक न्ही, सावलातान पयस आसल्यार फिलिस्तियां विरोध तांकां कळनातले बरी तांणी सोलोवचें बरी कारण जावंक तो थंयसर वचून मेळल्लो. पूण देवा कडेन ताणें ताची आलोचना विसारूंक ना म्हणलें आमी पळयता. थंयसर खंयसरी उल्लेख ना. तो धांवतना देव ताका सांबाळटलो, साऊल ताच्या फाटल्यान लागले ते जाल्यार देव ताका सांबाळटलो. पूण ह्या घडये थंय जिकलेगांत वचून रावच्या विशयान जावं दी, आकीश राय सांगता ताणें बरसून सर्वंच्या त्या विशयान जावं दी, देवा कडेन ताणें विचारलें ना. पूण थंयसर ते हेर फिलिस्तियागार ते मुखेली आकीश रायाक सपोर्ट करनात, बदलाक कितें करतात, दावीद आमचे सांगता वेचे नाका ताका फाटीं धाड, कित्याक म्हळ्यार तो आमचे विरोध केदाळे तो उठयत आनी सावलाचे सांगता मेळोन आमच्या विरोध ताणें झूज मांडयत आनी तो पराक्रमी जावन आसा. ताचे विशयांत आमी गायिल्लें आयकताले हांव, कितें लोकांनी गावचें आसलें, सावलान ताच्या 1000 मारले, दाविदान ताच्या 10,000 मारले म्हूण सांगून. सो तशें जाल्ल्यान ताका हांगासर आमचे सांगता रावोंक सोडचें बरें न्हय म्हूण सांगून ताका फाटीं धाडटात. पूण फाटीं वता आसतना जिकल्याक आमी पळयता, जिकल्याक उलपावन ते आमालेकीत थंयसरी आमालेकीत येतात आनी ते थंय उलपावन तांची कितें पुरो स्वंत आस्त आसली भुरगीं बायलांक सगळ्यांक ते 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 बंदिवान करून व्हरतात म्हणलें आमी पळयता. आनी ह्या वेळाचेर सक्कड डेस्परेट जातात, तांकां ते डिस्करेज जातात आनी ते कितें चिंतात, दाविदान मिस्टेक केली. आतां दाविदा वरवीं हें सक्कड जालें देखून ते ताका फातरावंक ते चिंतात.
पूण दावीद देवा थंय ताका बळिश्ट करता, देवा थंय ताका उत्सूक करता, देवा थंय देवा कडेन तो विचारता, देवाचें मुखामळ सोदता आनी देवा कडेन विचारता, हांव वसोंक गी, म्हाका तूं पाट जैत दिताय गी, अमालेकितांच्या फाटल्यान हांव वसों जाल्यार हांवें कितें कळवून घेतलें तें म्हाका तूं पाटीन दिताय गी म्हूण. आनी देव ताका सांगता वच आनी तूं हर एक फाटीं हाडटलोय म्हूण सांगून, आनी ते वेतात. कितें हातूंत हांव एक लिसांव, ह्या दोनीय संगतींत हांव आमी कितें लिसांव शिकल्या. पयलींच्यातलें लिसांव आमी पळयलें, हर एकल्यान तांचो तांचो वांटो करूंक आसलो. आमी सबार फावटी चिंतताले मैजेन हात उबान धरले वरवीं मात थंयसर जैत मेळ्ळें म्हूण. पूण देव आज आमकां सांगूंक आशेता सभेक, तुका कितें करूंक हांवें नम्यारलां तें तूं करतना, एकवटान रावता आसतना, तुज्या वयर आसल्ल्यांक काळजावन तूं चलतना, आनी तुजें झूज तुज्या त्या झुजांत तुका कितें वांटो आसा गी, तुका खंयच्याक हांवें आपयलां गी तें तू करता आसतना सगळ्या तुज्या सैनाक, सगळ्या तुज्या सभेक, तुज्या कुटुंबाक हांव जैत दुस्मानाचे वयर जैत दितलो म्हणून देव आमकां कळीत करता म्हणलें आमी समजूंक जाय. ओके, सो आमी ह्या जिकलेगाच्या त्या तांतूंतल्यान आमची शिकचीं लिसांवां जावन आसात. सूख ती जाली जाल्यारय सूख कोणाची म्हणून सूख मांडूंक वचोंक न्ही आमकां. बगार आमी कितें करूंक, आमी देवा कडेन वचून माग जाय. देवा हांवें सूख केली, पूण ह्या वेळाचेर तुजे सरशीन हांव येता. सबमीट टू गॉड एंड रेजिस्ट द डेवल एंड ही वील फ्ली फ्रॉम यू म्हणून देवाचें उतर सांगता. कितें देवाक तुमी अधीन जाया आनी दुस्मानाक तुमी मुखार रावा, त्या दाळा दुस्मान तुमचे तान पयस धांवतलो म्हणून आमी जाकोबाच्या पत्रांत आमी पळयलें. ओके, तें आमी उडासांत हाडचें जाल्यार हांगा जिकल्यागान तशेंच ते करतात. आनी कोणाक देवान उलोवचें ताच्या लिडरा मुखांत. लिडर थंयसर आसलो, जर एखाद्या वेळार ताका तांणी फत्रायलें जाल्यार तांकां जैत मेळटना. परत कितें करतात, ते अधीन जातात. देवा कडेन दावीद कनेक्ट जावन ताचें उतार ताची खुशी समजता आनी ते चलतात, सक्कट ताचे सांगात चलतात. इफ नॉट फॉर डेवीड दे वुडंट हॅव वन. पूण जर ते सांगाता वचनातले जाल्यार, झुजारी जावन ते झुजोंक वचनातले जाल्यार तांकां थंयसर जैत मेळटना म्हणलें आमी समजूंक जाय. थँक्यू जेजस. सो आमी एक समजूंक जाय, कितें समजता हांगासर. सो दुस्मान आमकां फटोवन आमी कितें करूंक आसा तें करनातलें बरें करता. आमकां देवान दर्शन दिलां जाल्यार, आमकां एक बासावणें दिलां जाल्यार, आमकां प्रवादान दिलां जाल्यार तें प्रवादान नीज जायनातलें बरें करूंक दुस्मान झूज मांडटा आमचे वयर. सबार फावटी लिडर्सांचे वयर तो झूज मांडटा आनी दुसऱ्यान तावन ताका डिस्करेज जावचे बरी तो करता. कशें जिकल्यागान जालें गी, जिकल्यागान ते ताचे सांगाता सुरवेर रावंक ना, ताका फातरावंक ते चिंती लागले. ताच्या सक्कड विसरले तांच्या लिडरान, तांच्या पास्टरान कितें सक्कड केलां तें सक्कड ते त्या एका घडये ते विसरले. तांच्या लिडरान ते फातरावंक ते बैसरले. पूण तो गट्ट देवाचेर होंदवून रावलो, देवा कडेन विचारूंक लागलो. सो आमी खंयच्याय आमच्या सोलवणेच्या वेळाचेर आमकां कितेंय जाल्लें जाल्यार आमी एकामेकाचेर, गोवान बायलेचेर या बायलेन गोवाचेर, भुरग्यांनी तांच्या आवय बापायचेर या आवय बापायनी भुरग्यांचेर, या सभेंतल्या लोकांनी पास्टरान लोकांचेर या कोणाचेर सुखी मांडूंक वचोंक न्ही. आसा जाल्यार आमी ओप्पून घेवचें देवा मुखार, सांगाता मेळोवन आमी रावचें देवा मुखार आनी बोगसाणें मागचें सोम्या कडेन आनी ताची वाट विचारून आमी मुखार वचचें. त्या दळा मात्र आमकां थंयसर जैत जाता. आमकां एक उडासाडी येता, आकाना विशांत आमी उडासा कडेन येता. हे आई त्या जाग्याचेर, आई म्हणल्या त्या जाग्याचेर कशें ते सोलवले. कित्याक म्हळ्यार जेरिकोन तो देवान कितें आडवारल्लें गी सैनांतल्या लोकांक, देवाच्या लोकांक कितें आपडूंक नजो, कितें तें लूट घेवन दवरूंक नजो म्हूण सांगिल्लें गी, नाश करीजे म्हूण सांगिल्लें गी. देवाक प्रत्येक जाल्लें मात देवाक तें दवरिजें म्हणलें गी. ताचेर तांची आशा वेता आनी आकान म्हणलो तो थंयसर देवाच्या उतराक विरोध वेता आनी तो पता करता आनी त्या वरवीं हे आई म्हणल्यार त्या जाग्याचेर सगळें सैन चलवता. देखून आमी उडास दवरिजे. आमी केदाळा आमकां कितें करूंक आसा तें आमी करनातले. तेळा ह्या देवाच्या उतराक सरी विरोध वचून देवाचें उतर आमकां आयिल्लें तें आमी घेनासतना रावल्ले. त्या दाळा सोलवून थंयसर येवचें म्हणल्यार आमी समजता. पूण सोलवून आयिल्ले त्या दाळा कशें थंयसर जोशुआ देवा मुखार खालतो जाता, ताचे कडेन परतून विचारता. तशेंच आमी झूज मांडटा आसतना, सोलवता आसतना देवा मुखार वचून, देवा हांवें कितें करी जाय,
कितें करी जाय आमकां सोलवंक तूं सोडनाका आमी तुजें दायज दुस्मानान आमचे विरोध हासचे बरी जावंक सोडनाका म्हूण आमी खालती जावं येता आसतना देव आमकां वाट व्हरता थंयसर वाटवली जिखल्यागांत वाटवली तें आमी पळयता ओके सो आमी आमच्या दर्शना विशयान पळोवचें जाल्यार आमचे दर्शन सबार संगती आमी पळयता आमच्या दर्शनान जेजू बरी जावच्या विशयांत जेजू बरी जायनातले बरी दुस्मान पेसाडटा ओके जेजूचो स्वभाव आमचे ते येवच्याक जेजू बरी बगसूंच्याक जेजू बरी आमी देवाचो ताळो आयकुंच्याक देवाच्या घरा खातीर उर्बेंत आमी आसच्याक हें सक्कड ताका पसंद ना तें जायनातले बरी तो हर एक तो काम करता आमी पवित्र लोक जावन उरच्या खातीर आमी मुखार वता आसतना तो आमी पवित्र जायनातले बरी हर एक ताळणी आमकां येवचे बरी आमी पडचे बरी तो करता आनी लिडर्सांक पडोवंक तो करता आराधनाच्या लिडर्सांक पडोवंक करता सभेंतल्या वडिलांक पडोवंक तो प्रयत्न करता झूज मांडटे आसता कित्याक म्हळ्यार सभेंत डिस्करेजमेंट येवच्या खातीर सोलवणी आयिल्ल्याक्षान या कितें देवान वागदान केलां की तें जायनातले जाल्यार आमी केदाडे डिस्करेज जाता पूण देवा कडेन विचारना देवा कित्याक अशें जालें म्हजी कितें चूक हांवें कशें सारकें करी जाय आमी परत ताचे कडेन विचारूंक वचना हें केल्लें तें जावं ना म्हूण आमी म्हणटा जावयात वर्साच्या आखरेक या हेरा वेळार आमकां एक प्रवादन आयिल्लें तें जावं ना म्हणटा जावयात पूण आमकां कितें करूंक आसा तें आमी केलांगी देवा कडेन विचारलांगी परत समर्पण करून गेलांगी तें आमी उदासांत दवरी जाय देवाची सभा जावन देवाचें पवित्र आत्म्याचें एक मंदीर आमी म्हणलें उडास दवरून खतखत्या उमाळ्यांचें गरज जावन ते पवित्र आत्म्यान केदाळे आसून वस्ती करून ताची खुशी करचें तसलें ताचो सकत दाखोवचें तसलें तें जावच्या खातीर आमी झुजोंक आसा झुजोंक सैतानाच्या सर कुयुक्ता मुखांतर ताच्या डिस्करेजमेंटचा विरोध नॉट मुखांतर ताच्या त्या कुयुक्त्या विरोध ताच्या शिंत्र्या विरोध डिस्करेजमेंटा विरोध आमी रावोंक आसा देवाचे उतार परत देवाची खुशी आमी परत ध्यान करून ताका समर्पण करून आमी रावोंक आसा ताचे कडेन कृपा विचारूंक आसा परत उडासा कारण ताचे कडेन आमी मागोंक आसा परत जाता म्हूण आसर कशें एलिया थंयसर आमी आदल्या आमच्या सोमारा दीस त्या मिटिंगांत आमी पळयल्लें बरी एलिया थंयसर ताचें उतार आयिल्लें देवाचें उतार आयिल्लें देवातान ताणें आयकल्लें पूण तो दिंब्यांचेर पडोन तें नीज जावचे खातीर तो झुजलो तें नीज जावचे खातीर आमी तें करूंक आसा परत उडासा काडूंक आसा परत दिंब्यार पडोवंक आसा परत मागोवंक आसा परत देवा मुखार तें सांगूंक आसा पातयेवंक आसा आमी मोल बांदूंक आसा ओके सो सैतान आशेता आमी निराशी जावन आमचें मागणें रावय जाय म्हणून सुवार्ता दिवची रावय जाय म्हणून एकामेका विरोध उलय जाय म्हणून चुकी सोदी जाय म्हणून कित्याक तशें करता आसतना एकवट थंयसर चुकता एकवट चुकले जाल्यार देवाचे आशिर्वाद थंयसर येना आमी केदोळ म्हणसर एकवटांत आसता थंयसर गॉड कमांड्स इज ब्लेसिंग म्हूण सांगता किर्तन 130 म्हणून तशें जायनातले बरी सैतान आलोचनो हाडटा आमच्या मतीन केदाळ त्यो आलोचनो आमी नीज म्हूण पातयता थोडे फावटी 40 आसल्यो आमी नीज म्हूण पातयता थोडे फावटी आमी नीज म्हूण पातयवन आनी एकल्या कडेन सांगता अशें म्हाका भोगता म्हूण सांगून आनी एकलोय तशें पातयता 40 आसल्यो नीज म्हणले बरी ते एक गॉसिप जावन तें उठता आसतना थंयसर तो एकवट कसो आसा जंय जाल्लो की देवान आशेंसो तो एकवट थंयसर आसनातलो आमी पळयता आनी देवाचें काम जावंक देवाचे आशिर्वाद येवंक थंयसर आमी आडखळ जाता म्हणलें आमी पळयचें सो देखून आमच्या कुटुंबांत जावं दी आमच्या घराण्यांत जावं दी आमी तें कितें करूंक आसा आमी तो एकवट सांबाळूंक आसा देवान दवरलेल्या अधिकाराक वळख जावंक आसा देवाच्या अधिकाराक आनी देवान कोणाच्या मुखांतर तो अधिकार आमकां त्या अधिकारान दवरला थंयसर आमी खाल जावंक आसा देवाक काम करूंक आमी सोडूंक आसा ओके आमी आनी एक आज आनी एक ते खंयच्यो तीन जाग्यांनी खंयसर लोकांक जोजोंक नातलें तें पळोवंक वचा पयलें आय वॉन्ट अस टू रीड एक स्क्रिप्चर 2 सॅम्युएल 23:10 आमी पळोवंक जाय थोडे फावटी आमकां पुरासन जाता ओके जिखल्याकांत आमी पळयल्ले बरी तांकां सगळ्यांक पुरासन जाली ते पयस जावन प्रयाण करून पाटी येता आसतना तांचो गांव सगळो तो उलपावन गेला तांची घरां तीं देसवाट जाल्यात तांची बायल भुरगीं नात तीं तांची आस्त बदीक आसलें सक्कड थंयसर ते व्हरून गेल्यात म्हणलें आमी पळयता पूण हांगासर ते तशें आसता आसतनाय जर ते आमी आतां आमकां पुरासन जाल्या आमकां निराशा जाल्या आमी इल्लें रेस्ट करता म्हणून ते रावल्ले जाल्यार तांकां थंयसर जैत मेळचें ना तर रेस्ट करूंक एक वेळ आसा पूण रेस्ट
करनासतना झुजोंक एक वेळ आसा म्हणलें आमी आनी एक संगत आज ती कुर्सू गांवांत येता ओके देर आर टायम्स वेर वी कांट से आय एम सो टायर्ड आय डोंट फील लायक म्हाका तें करूंक मन जायना आज म्हाका आज मूड ना म्हाका आज पुरासन जाल्या म्हणलें केदळ आमी झुजोंक आसा तेदळ आमी झुजनातल्यार आमकां तें जैत मेळना म्हणलें आमी समजोंक जाय ओके हांगासर 2 Samuel 23:10 म्हाका दी 2 Samuel 23:10 सो थंयसर एका दाविदाच्या एका झुजाऱ्या विशयान आमी वाचता ओके दाविदाचो झुजारी ओके 23:10 आनी ताचें नांव हांगासर दिलां ताच्या उपरांत तेगा झुजाऱ्या मदें आहोहीत दोदोचो पूत एलियाजर आसलो पास दरम्यान फिलिस्ती झुजांक एकठांय जाल्ले तेन्ना तो दाविदा सवें आसलो इस्रायलीत फाटीं सरिल्ले ओके त्या वेळाचेर हें 23:9 and 10 ओके 2 Samuel सामुएलाचें दुसरें पुस्तक 23वा अध्याय 9 आनी 10 आमी वाचता आनी ह्या एलियाजरान कितें केलें म्हूण आमी वाचता पूण तो आपल्या जाग्यारच रावलो कोण इस्रायलीत फाटीं सरिल्ल्या वेळाचेर ओके पुरासन जावन झुजोन तकिल्ल्या त्या वेळाचेर एलियाजर म्हणलो एकलो मनीस थंयसर तो आपल्या जाग्यारच रावलो आनी आपलो हात तकोन तालवारीक चिकटोन रावता पर्यंत ताणें फिलिस्त्यांक दिवशे मारले ओके सो इंग्लिशान सांगता हीज स्वॉर्ड स्टक टू हीज हँड ओके ताचे हात तकल्ले आनी ही स्टक टू हीज हँड तो त्या रिती ताचो तो कुडीचो एक भाग म्हणले बरी तशें हें करून तो तालवार धरून तो झुजता त्या आनी त्या थंयसर आमी पळयता सोरसपुरान त्या दिसा एक व्हड जैत लाबयलें उपरांत लोक एलियाजर सरशी फाटीं आयलो पूण फकत मेल्ल्यांच्या आंगा वयल्यो वस्तू ताच्या उपरांत हारारीत आगेर ओके सो त्या एलियाजराच्या विशयांत आमी वाचता आनी कशें ताणें थंयसर धैर्यान रावून थंयसर झुजिल्ले निमित्त वरवीं तांकां एक व्हड झुजांत जैत मेळ्ळें म्हणून आमी पळयता सो आमी दुस्माना विरोध केदींच प्लीज कीप योर म्यूट करून दवरा तुमचे मायक परतून रिक्वेस्ट करचें कोण नवीं आयिल्लीं हांगासर ते डिस्ट्रॅक्शन करते आसात दया करून प्लीज कीप युअर सेल्फ म्युटेड सो दाविदाक जिखल्यागांत सो दाविदाक हरयेक तांणी कळवून घेतलें तें फाटीं मेळ्ळें म्हणलें आमी पळयता कित्याक देवा कडेन विचारन देवाची कुशी करन ती थंयसर गेल्ले ते दळा थंयसर कितेंच थंयसर तांकां तांचें तें दुस्मानाच्या हातांत उरलें ना बगर दुस्मानाक सोलवून ते फाटीं घेवंक शकले म्हणलें आमी पळयता ओके सो आमी फाटीं हरयेक आमी जर कळवून घेतलां या देवान आमकां बसवणें केलां तें हरयेक आमकां मेळोवंक आमी झुजची गरज आसा म्हणलें आमी पळोवंक आसा एलियाजराच्या जिवितांत आमी पळयलें आमी आनी दाविदाच्या जिवितांत हांव जिखल्यागाच्या त्या घटनांत आमी समजता पुरासन जाल्ले ते दळे थोडे फावटी आमी झुजनातल्यार आमकां थंयसर फाटीं घेवंक वेळ आसना सो वेळ चुकोवन वचत जाल्यार ते आमी मागीर झुजोन प्रयोजन ना म्हणलें आमी समजता ओके इस्रायलितांच्या आनी एक घडीत तुमकां उडासाक येता जावंक सुरवेर ते 12 जण ते लिडर्स वचून ते सगळे ते गांव भोंवन फाटीं रिपोर्ट हाडून येतात मैजे तांकां धाडटा आसतना फाटीं येवन आयले ते दळा
जोशुआ आनी कालेब दोग मात्र देवान सांगिल्ल्या त्या उतराक सरी जाल्लो रिपोर्ट सांगतात. ते म्हणटात खर एक थंयसर आसा, दुस्मान कसलेय आसत जाल्यार आमकां देवान आमच्या अधीन तांकां दिलां, कित्याक देवाचें बसवणें आसा, आमचें सांगता आसा, आमी वी आर वेल एबल टू गो अँड पॉजेस द लँड म्हूण ते सांगतात. आमकां वचोन तो स्वाधीन करूंक साध्य जाता म्हूण. पूण 10 जण सांगतात तें साध्य जायना म्हूण सांगून ते वचोंक ते आयकनात. आनी उपरांत आमी पळयता देवाचो राग तांचेर येता. आनी देव सोपूत घालून सांगता तांणी म्हणलें बरें. ते सांगतात तुवें आमकां आपोवन हाडलें, कित्याक आमची भुरगीं आनी सगळां ह्या अरण्यांत सगळ्यांनी मरुभुमींत मोरा जाय म्हणून सांगता. आनी तो देव तांकां सांगता तुमी 40 दीस थंयसर कितें केलें तुमी, तें सकड तुमी ते पळोवंक गेल्यात. आनी तुमी हांवें सांगलें तें पातयेवनात. तुमच्या अविश्वासा वरवीं तुमी लोकांचें काळीज भियोंक केल्ले वरवीं, थंयसर भावार्थ नातले बरी करूंक केल्ले वरवीं तुमी कोण पुरा गेल्ल्यात. तांकां ते 10 जणी मरतात. पूण देव सांगता तसल्यांक सगळ्यांक की त्या भुरग्यांक सोड न्हू आनी जोशुआक आनी कालेबाक सोड न्हू, उरले सकड थंयसर कितें मरुभुमींत अरण्यांत ते मरतले म्हूण सांगून. आनी त्या वेळाचेर ते कितें करतात, ते सांगतात आमी वेता स्वाधीन करता, आमी झुजोंक वेता म्हूण सांगून ते भायर सरतात. पूण देव सांगता मोइजे देवा तावन आयकल्लो मोइजे सांगता तुमी वचनाकात, तुमी सोलवतात म्हूण सांगून. पूण आनी थंयसर ते सोलवल्ले आमी पळयता. तर एक झूज करूंक देवान सांगता आसतना झुजांत देवाचें उतार, देवाचो पाठिंबो, देवाचे आशिर्वाद देव आमचे सांगता वेता आसतना थंयसर जैत आमकां मेळटा म्हणलें आमी समजोंक जाय. तर पुरासन जाली या एक्सक्यूज करून रावल्यार आमी झुजांत सोलवोंची साध्य आसा. आनी एक सांगत आमी उडासा काडयत 10 आमी पळयता. बेतशेबा सांगता ताणें पातकांत पडच्या त्या एका वेळाचेर खरी एकलो झुजाक गेल्लो, राय पुरा झुजाक वयचो वेळ तो जाल्लो, तो एकलो झुजाक वचनातले तळा तो कशें सोलवता म्हणलें आमी पळयता. तर झुजच्या वेळाचेर आमी झुजोंक रावा जाय, झुजोंक आमी वचा जाय म्हणलें सत आमी जाणा जाता. ओके, सो आमी एकवटान झुजा जाय म्हणलें आमी ऑलरेडी पळयलें. ओके, सो थोडे फावटी आमी एकल्यान झुजा जाय म्हणलें आमी दुसरी सोलवत आसतनाय थोडे फावटी एकल्यान चड पात्र घेजय एलियाजारान केल्ले बरी. सो आमी कोणाक देव चडीत बोळ दिता, कोणाक चड भावार्थ दिता, ताणें थंयसर रावचें गरज आसा म्हणलें आमी पळयता. थोडे फावटी आमच्या कुटुंबान जावं, थोडे फावटी आमच्या प्रेयर ग्रुपान जावं, थोडे फावटी सभेंत जावेत. कोणाक देव चड एक तसले एक भावार्थ दिता, कोणाक चड एक धैर्य दिता, कोणाचे थंय पवित्रत्व चड बळान उलयता, तांकां एक चडीत जबाबदारी आसा थंयसर रावंक. दुसऱ्यांनी ते पयस वचोंक प्रयत्न करता आसतना तांचे खातीर कोणाक आमच्या अधीन दिला, तांकां देवा मुखार देवा थंय सांबाळचे खातीर आमी थंयसर झुजोंक आसा, रावोंक आसा, देवाक समर्पण म्हणलें आमी पळय जाय. ओके, सो आनी एक संगत आमी पळयता थोडे फावटी. सो हांगासर एलियाजर एक सुरो म्हणल्यार बरी तो झुजलो, पूण ताचे सांगात दुसरे येवन मेळटात म्हणलें आमी पळयता. ओके, सो ताकाच कुडसून आनी एक संगत हांव पळोवंक आशेता. जोशुआच्या ग्रंथांत 14व्या अध्यायान 7 ते 14 वचनां आमी पळोवचें जाल्यार ते हांव ते मोठ्यान संक्षिप्त विवर हांव सांगता. ओके, सो हें जावन आसा कालेबान सांगचें आसलें. ओके, कालेब आनी जोशुआक देव त्या गणतीच्या पुस्तकांत, ओके, नंबर्स, ओके, त्या पुस्तकांत तो पयलें सांगता, कितें सांगता, जोशुआक आनी कालेबाक सोडून तांणी म्हजो सगळो पाटलाव केलो. दे वर मॅन ऑफ ए डिफरंट स्पिरीट. तांचे थंय एक दुसरोच एक आत्मो आसलो, या दुसरोच एक स्वभाव आसलो, तांचे थंय एक दुसऱ्यांत काळीज आसलें, देवाचेर पातयेवचें, धैर्यादीक हें अखेर पर्यंत देवाच्या फाटल्यान हेचें. दे होलली फॉलोड द लॉर्ड म्हणून आमी पळयता. नंबर्स 13-14 आमी पळोवचें जाल्यार आमी थंय आतां वचना, पूण तुमकां थंयसर ध्यान करूंक हांव उत्तेजन करता. थंयसर तुमकां कळटा ते दोग मात्र रावले आनी ते दळा देव तांकां कितें बसयल्लें गी तें बसवणें कालेबाक 45 वर्सां पाशार जाल्यां. ओके, 45 या 40 वर्सां. ओके, तें पाशार जावन आसले त्या वेळार कालेब ताच्या त्या
दायजा खातीर तो झुजचें आमी पळयता. तो जोशुआ कडेन सांगता. आतां लिडर जोशुआ जाला. ओके. सो आमी दोन संगती एक उडासाक आमच्या उत्तेजना खातीर हांव सांगोवपाक शकता. ओके. जोशुआ आनी कालेब दोगी देवाक मेस्सोवच्या रितीन दोगी बराबर ते आसले. दोगी पातयेचे जावन आसले. कालेबा विशयांत एक्चुअली देव चड सांगता. पयलें सांगता. कालेबा विशयान सांगता. उपरांत जोशुआचें नांव कुडसिता. तुमी वाचचें जाल्यार 13-14 तुमी वाचचें जाल्यार तुमकां कळटा. ओके. सो थंयसर सांगता. पूण हांगासर मोइजेचो उत्तराधिकारी जावन नेक्स्ट इन कमांड जावन देवाचो सेनाधिपती जावन बसयल्ल्या गांवाक लोकांक वर्सो जावन कालेबाक तो विंसिना. बगार मोइजेक जोशुआक तो विंसता. पूण कालेब कितें करता आमी परतून त्याच संगतेक आमी फाटीं येवचें. ओके. कालेब थंयसर खाल जाता. तो दुसऱ्या बरी उपराटना. सबार जण उपराटिल्ले आमी पळयता. मोइजे विरोध आरोना विरोध ते उपराटिल्ले आमी पळयता. पूण हांगासर समासम आसले देवान होगोळसिल्ले दोगांयनी सारकें केल्लें. तसल्या मदलें देव एकल्याक विंचता आसतना देवाची विंसवण तो मानून घेता कालेब. ओके. कालेब मानून घेता. ताच्या जोशुआक तो लिडर म्हणून ओप्पोवन घेता आनी खाल जाता आनी ताचे सांगता झुजांत तो मजत करचें आमी पळयता. आनी 14व्या अध्यायांत आमी येता आसतना 14व्या अध्यायान 7-14वें वचन परतून जोशुआच्या ग्रंथांत. ओके. जोशुआच्या ग्रंथांत 14व्या अध्यायान 7-14 वचनांत आमी पळयता कालेब कितें म्हणटा गी म्हूण. कालेब तसो लिडर जावन आसा आतां जोशुआ. ओके. जोशुआ सर शिंतो येता आनी म्हणटा हांव त्या दाळा 40 वर्सांचो आसलो. 40 वर्सांचो आसलो. देवानी हें सक्कड म्हाका सांगतना कादेश बार्नियांत सोरस्पराचे सेवक मोइजेनी ह्या देशा विशयान खबर काडूंक कादेश बार्नियांत हांव म्हाका धाडटना म्हजी प्राय 40 वर्सां हांवें ताका ह्या विशयांत सारकी खबर दिली ताका आनी देवाच्या सर लोकांक. म्हजे सांगाता गेल्ल्या म्हज्या भावांनी लोकांचें दैर सुकयलें तरी हांव सरस्परा म्हज्या देवाक विश्वासी रावलो. त्या दिसा मोइजेन सोपूत म्हळें तूं पांय दवरताय ती सुवत तुजें आनी तुजे संततीचें शाश्वत दाय जातली कित्याक तूं सर्वस्परा म्हज्या देवाक संपूर्ण विश्वासी रावलोय. आपले जशें सर्वस्परान सांगिल्लें तशें ताणें म्हाका जिवन दवरलां 45 वर्सां. ओके. सो 45 इयर्स म्हणून आमी हांगा समजता. 45 वर्सां आदीं सर्वस्परान मोइजेक सांगलें आनी तोवळ इस्रायल प्रजा अरण्यांत पैन करताली. आतां म्हजी प्राय 85 वर्सां 85 वर्सां ती जावन आसात. ओके. पूण मोइजेन म्हाका धाडिल्ल्या दिसा हांव कितलो बळिश्ट आसलो गी तितलोच बळिश्ट आजून आसा. आतांय झुजांत भाग घेवंक वा सामान्य वावर करूंक म्हजें थंय पयलें आसलें तितलीच सकत आसा. देखून सोरस्परान त्या दिसा म्हाका बसयल्लो हो दोंगराळ प्रदेश म्हाका दी. ओके. सो हें सकट आमी पळयता. ओके. हांगासर कितें करता ताच्या त्या स्वास्थ्या खातीर ताच्या त्या इनहेरिट दायजा खातीर देवान कितें वागदान केल्लें आनी ताची आशा खंयचेर आसली गी त्या कालेबाक तें तो ताच्या लिडरा कडेन विचारता आनी तो सांगता तुजें ब्लेसिंग म्हाका जाय तुजें सपोर्ट म्हाका जाय तुजो सांगात म्हाका जाय. आनी देवान ते दीस म्हाका बसयल्लें. आज त्या दिसा आसले इतलोच बळिश्ट हांव आसा आनी हांव झोजतां. ओके. सो हातूंत एक लिसांव आमकां आसा कितें आमी कितें देवान दिल्लें थोडे पटीन हेर तें सकट विसरलें जाल्यार आमचें दायज कितें आसा आमकां देवान कितें वैयक्तीक आमच्या भुरग्यां विशयान जावयेत आमच्याच विशयान जावयेत आमच्या सेवे विशयान जावयेत आमच्या शहरा विशयान जावयेत या कितें देवान आमकां प्रत्येक सांगलें आसा जावयेत त्या खातीर आमी झुजनातल्यार कोणूच झुजना. ओके. सो आमकां सपोर्ट करचे आसात पूण आमी मुखार वचनातल्यार आमकां तें पळोवंक शकना. ओके. सो आमकां एक उत्तेजनाक हें सांगतें आसा. सो देखून आमी झुजनातल्यार आमच्या भुरग्यां खातीर आमी झुजनातल्यार आमच्या दायजा खातीर आमी झुजनातल्यार आमच्या बायले खातीर आमी झुजनातल्यार आमच्या घोवा खातीर आमी झुजनातल्यार आमच्या भावा खातीर हांव झुजनातल्यार आमच्या भयणी खातीर आमी झुजना जाल्यार थोडे पटी कोणूच झुजोंक थंयसर आसनात. देखून कालेबा बरी आमी झुजोंक आमी मुखार वेचें जावन आसा. आमी समसाव आमी पळयता. सो समसाव झुजांत आखरेक तो एका रितीन सोलवोसो आमी पळयता. ओके. ताका पळोवनची दिस्त तो सोलवून घेता. ताचें झूज तो बऱ्यान झुजना. तो आरंभार बरें करून झुजता पूण उपरांत तो सोलवता. ताच्या आपोण्याक सरी जाल्लें जिवीत जियोंक तो सोलवता आनी ताच्या काळजांत त्या कॅरेक्टर त्याच्या टेस्टांत तो सोलवता. तशें जाल्ले वरवीं ताची दिस्त तो कळवून घेता. भायली दिस्त पूण ताच्या किसड भितरली दिस्त तो कळवून घेता. ओके.
देवान दाखोवचें तें पळोवंक देवाक पळोवंक देवाचें योजन पळोवंक देवाची खुशी करूंक ताचे दीस तो कळवून घेता ओके पयले फस्ट सकडच्याके पयले तसो अभिशेक तो कळवून घेता देवाच्या त्या दायजा खातीर तो झुजचें तो रावयल्ले वरवीं ताच्याच जिविता खातीर ताच्या जिवितांत देवाची महिमा देवाचो अभिशेक आसचे बरी जावच्या खातीर तो चलवनचें आमी पळयता ओके दुस्मान कितें करतात ताका स्वाधीन करतात ताका बांदून घालतात ताचे खेबडाय करतात ताका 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 अपमान करतात ताका परफॉर्म करूंक तांकां संतोश करूंक ताचे करना ते कितें पुरा करयतात ओके आनी त्या वेळाचेर देव ताचे काकूट करता ताचे मागणें तो आयकता परतून थंयसर आमी कितें पळयता तो देवा थंय परतता देवा थंय परतना देव ताचें मागणें आयकता पूण ताणें कितें तो केलां गी तें फाटीं काडूंक ताका जायना तसो तो थंयसर फिलिस्त्यां सांगाता ताणें मरचें आमी पळयता ओके दुस्माना सांगाता ताणें मरचें आमी पळयता सावला विशयांत आमी ध्यान केलें म्हूण आमची चिंता केदां लागीं रिसंटली आमी ध्यान केलें त्या संदेशांत भोवशा वय संदेशांत आमी आयकलें देवाची तुज्या त्या जिविताच्या काळार देवाची तूं सेवा करताय गी म्हूण विचारता आसतना आमी दोगां जाणांचो ध्यान केलें सामसावाच्या विशयांत आनी सावला विशयांत बार जाण तशे दुसरे आसात पूण आमी पळयता सावल चलवलो कित्याक तो मनशांच्या त्या गौरवाक मनशांत हांव मेळच्या गौरवाक आनी लोकांक भियोवचें देवाक भियोवच्या की चड जाता आसतना ताच्या जिवितांत लोकांची खुशी तो करी लागलो देवाची खुशी करूंक तो चलवलो म्हणलें आमी पळयता ओके सो ताचे उपरांत दाविदा विशयांत ताणें आयकत आसतना देवात हांव विंचलो म्हणलें ताका कळीत आसलें दाविदाचेर देवाचो अभिशेक आसलो म्हणलें कळीत आसलें दावीद झुजारी ताच्या पक्षान झुजचो म्हणलें ताका कळीत आसलें तरी तो कितें करता ताका तो ही टेक्स ऑफेन्स ताका शीण जाता ताका राग येता ताका बेजाराय जाता ताका मोसोर जाता केदाळा तो लोकांन ताचे विशयांत दाविदा विशयांत होगोळसूंचें तें आयकत आसतना ताका बेजार जाता ओके तो गुन्यांव मांडटा कितें आमी पळयता थंयसर तो ताचेर दाविदाक लगाड काडूंक तो सोदतालो म्हणलें आमी पळयता तांची ते होगळाप ताणें आयकत आसतना कितें सावलान ताच्या 1000 मारले दाविदान ताच्या 10,000 मारले म्हूण सांगून ताका दाविदाक 10,000 ताच्या वांट्याक ते सांगतात म्हाका फकत 1,000 सांगतात म्हूण सांगून तो मोसराक पडलो म्हणलें आमी पळयता आनी तो देवाक अविधेय जालो पयलें स्टार्टींग करता आमी ते पयलें आमी पळयता तशें जाल्ल्यान तो ताच्या त्या देवा मुखार रावच्या त्या संगतींत तो चलवलो दुस्माना कडेन तो चलवलो आत्मीक रितीन दुस्माना कडेन तो चलवलो ओके दुस्माना कडेन चलवलो जेजू विशयांत आमी पळयता जेजून सांगचें तो सांगता या लोकाचो अधिपती लोकाचो अधिपती या संवसाराचो अधिपती येते आसा म्हाका धरूंक येते आसा पूण म्हजें थंय ताचें म्हणलें कितेंच ना ओके ताच्या स्वभावाचें या ताच्या राजाचें काळोखाचें पातकाचें म्हणजे थंय कितेंच ना ताका कांयच मेळना म्हूण सांगून ओके जेजू केदाळे जैतवंत तो जावन उरलो पातकरहीत दुस्मानाच्या कुतंत्रांक वळख जायनासतना तो जैतवंत जावन उरलो पूण हांगासर आमी कितें पळयता सालमांव चलवलो सावल चलवलो तांचे थंय ह्या संवसाराच्या अधिपतीचें आडळतें आसलें आमी पळयता जर ताचें कितेंय आमचें तें आसा जाल्यार आमी झुजोवंक शकना आमी जैतवंत जावंक शकना आनी आमी चलवत आसतना सबार पोटी आमचेर नोंद रावल्ली आमकां कनेक्टेड जाल्लीं ती चलवंक कारण जाता म्हणलें आमी आयकता देखून हे आत्मीक झूज देवाक आमी अधीन जाल्या करीत देवाकच संपूर्ण आमचें थंय आसूंक सोडल्या करीत आमी संवसाराचें तें मिश्रण येनातलें बरी पळोवंक दुस्मानाचें मिश्रण येनातलें बरी पळयत आसतना आमकां जैत मेळचें आमी समजता ओके सो आतां तीन जागे 3 झुजां ज्या झुजांनी लोकांन फकत पळयल्यार पुरो तांणी पोजिशन घेतल्यार पुरो तांणी रावल्यार पुरो देवाक अधीन जावन रावल्यार पुरो देवाक महिमान दिवन रावल्यार पुरो देवाचेर पातयेनी दवरल्यार पुरो भावार्थान थंयसर रावल्यार पुरो देवाकच पळोवन रावल्यार पुरो आमी पळयता आनी ती
ही जावन आसात 3 झुजां. ओके, सो एक जावन आसा थंयसर तांणी झुजोंक तांकां तरबेती मेळच्या आदींच देव तांच्या पक्षान झुजचें आमी पळयता. रेड सी क्रॉसींग, तांबडो दर्यो ते उतरून ते वेता आसतना आमी पळयता. फारावाचें सैन लोंकडाचें ते राता आनी सकड येवन तांचो पाटलाव करून तांकां नाश करचे खातीर तांकां परतून गुलाम करून फाटीं इजिप्ताक व्हरूंक म्हूण ते येता आसतना देवाक ते उलो मारतात. मोइजे देवाक उलो मारता लोकाच्या पक्षेन, आनी देव ताका सांगता तूं कित्याक रडटाय, तूं मुखार वच, तुजी बेतकाठी हातांत घे आनी दर्या वयर तूं उबारून धर आनी थंयसर वाट जातली म्हूण सांगून. आनी थंयसर ते वाट करून ते खाली धरणीर सुक्या धरणीर ते वेता आसतना कितें जातात, दुस्मान तांच्या फाटल्यान सैन तांच्या फाटल्यान येता आनी थंयसर त्या सैनाक देव थंयसर उदाक फाटीं हाडून तांणी बुडचे बरी करता म्हणलें आमी पळयता. इस्रायल लोकांन झुजोंक आसलें कांयच झुजोंक ना, देवान थंयसर झुजलें. देव तांकां सांगता बी स्टील एंड सी द सल्वेशन ऑफ द लॉर्ड. देवान तुमकां साल्वासांव दिवचें, तुमकां जैत दिवचें, तुमकां सुटका दिवचें. तुमी उबी रावन वगेस रावन स्तब्ध रावन भियेनासतना तुमी रावन गलाटो करनासतना रावन देवाचेर पात्येनी दवरून देव सत्यवन आमच्या पक्षान आसा म्हणलें पात्येवन देवाचेर विश्वास दवरून तुमी रावा आनी हे झुजांत तुमी तुमच्या दुस्मानाचो नाश जावचो पळयतल्यात म्हणून देव तांकां सांगता आनी तशेंच करता. तें पयलें झूज आमी पळयता. दुसरें झूज जंय देवाच्या लोकांनी झुजोंक नातलें तें आमी पळयता. जेहोशाफाताच्या त्या विरोध आमी तो लोक येता आसतना आमी पळयता. ओके, सो जेहोशाफात ताचे विरोध आमोनीत आनी कोण पुरो येतात, मोआबीत, आमोनीत आनी हेर थोडे झुजोंक येतात. ओके, 2 क्रॉनिकल्स इतिहासाचें दुसरें पुस्तक 20वा अध्याय थंयसर आमी पळयता. ते सकड येता आसतना जेहोशाफात राय तो भियेता आनी देवा मुखार देवाच्या सेवकाक आपोवंक धाडटा. इजाया प्रवादी ताका दय दिता, ताका सांगता हें झूज देवाचें जावन आसा म्हणून. ओके, हें झूज देवाचें जावन आसा. तुवें झुजा जाय म्हणली गरज ना. यू टेक युअर पोजिशन, झुजाक तुमी वसा, खंयसर वसाचें म्हणून तो सांगता. हर एक डायरेक्शन ताका मेळटा. आमी 20व्या अध्यायांत पळोवचें जाल्यार हर एक आमी पळोवंक वचना, पूण थंयसर पळोवचें जाल्यार आमी पळयता 3ऱ्या वचनांत. जेहोशाफाताक भिरांत दिसली आनी ताणें सर्वस्पर लागीं साला विचारूंक निर्णय केलो. ताणें सगळ्या झुजांत एक उपास प्रगट केलो. ओके, सो फस्ट एंड फॉरमोस्ट थिंग देवाचें मुखार वचचें, देवा मुखार खालतें जावचें, उपासांत ताचे मुखार रावचें. देवा आमकां तुजी गरज आसा, आमच्या बळान आमी जिखोवंक शकना. ओके, कितले हे थोडेशे जण आमोनीत, मोआबीत आनी तांचे बराबर थोडे मेयुनीत जेहोशाफाता कडेन झुजोंक आयले. दुतांनी येवन जेहोशाफाताक म्हळें एक व्हड जोमत दर्या पलतडीत हांवन येदोमात हांवन तुजे विरोध येता. ते येदोळूच हाजोन तामारांत म्हणजे एनगेदींत पावल्यात. ओके, ते सांगता. आनी जेहोशाफातान सोरेस्पराच्या मंदिरांत नव्या आंगणा मुखार जुदाचे आनी जेरुसलेमाचे सभे मदें उबे रावन तो सोरेस्पराक मागण्यांत तो उलो करता. ओके, आनी तो ओप्पोन घेता. आमच्या पुर्वजांच्या देवा तूं सर्गीचो राय न्हय गी. सॉरी, न्हय म्हणलें न्हय, ते क्वेश्चन मार्क. सो सर्गीचो राय न्हय, राष्ट्रांच्या सर्व राज्यांचेर तूं अधिकार चलयताय न्हय. तुज्या हातान आसा पदवी आनी सकत तुजे विरोध रावंक कोणूच शकना. ओके, सो हें सकट आमी पळयता. ताचे मागणे येता आसतना आनी देवात हांव ताका तें उतार येता. आनी उपरांत आमी ते प्रवादान थंयसर आमकां आयकोंक मेळटा 15व्या वचनांत. तुमी समेस्त जुदाच्या लोकांनो, जेरुसलेमाच्या निवास्यानो आनी तूं जेहोशाफात राया, चीत दिवन आयका, सर्वेस्वर तुमकां अशें सांगता. ओके, सो हांगा जेकारियाच्या पुता जाजिएलाचेर देवाचो आत्मो आयलो. जेकारिया बेनायाचो पूत, बेनाया जेइजलाचो पूत, जेइजील आसा ताच्या गोत्राच्या लेवी वंशी मत्तान्याचो पूत, ताणें म्हळें. ओके, सो हांगासर एक आसा आनी एक कडेन. ओके,
येस आयजाय इज इन अ डिफरंट हेजेकाय रायाक हांगासर सॉरी सो आमी पळयता कोणें तें प्रवादन हाडलें म्हूण सांगू तें सांगता तुमी सोमेस जुदाच्या लोकांनो जेरुजलेमाच्या निवासांनो आनी तूं जेहोशाफात राया चीत दिवन आयका सर्वेस्पर तुमकां अशें सांगता हो विशाल जोमो पळोवन भियेनाकात वा धैर्य साणिनाकात कित्याक हें झूज तुमचें न्हय बगार देवाचें फाल्यां तांचे कडेन झुजोंक भायर सरा ओके झुजोंक तुमी वसा वगेत भितर बसोंक न्हय तुमी वसा तुमची झुजाची आयुधां घेया वसा पोजिशन घेया ते जिजाची घाटी सोडून वयर येतले ते तुमी पळयतल्यात आनी तुमी जेरुयेलाच्या अरण्या मुखल्या फालक्याच्या अंत फरार तांचेर दाड घालूंक सांगता ओके हरयेक करूंक सांगता पूण ते व्यस्त आसतना पूण तुमी झुजोंक जाय म्हूण ना म्हूण सांगता तुमी वचून तुमच्या जाग्यार रावा आनी सर्वेस्पर तुमकां जुदाक आनी जेरुजलेमाक कशें निवारतलो म्हूण पळया भियेनाकात वा धैर्य नाकात फाल्यां तांचे विरोध झुजोंक वसा आनी सर्वेस्पर ओके हांगासर ॲपांत तें कट जालां थंयसर म्हळ्यार सर्वेस्पर तुमचे सांगात आसतलो तें तितलें आमी समजल्यार पुरो सो थंयसर वचून ते झुजतात तांणी सांगलें बरी तर ते करतात दुसरे दिसा सकाळीं फुडें ते वेतात आनी लोकांची सलाह घेतल्या उपरांत 21वें वचन वाचता उपरांत ताणें थोड्यांक सर्वेस्पराक गितां गावंक नेमलें तांणी पवित्र मुस्तायकी न्हेसून सैन्या मुखल्यान वचूंक जाय आसलें आनी अशें गायन करूंक जाय आसलें सर्वेस्पराची वांकणणी करा कित्याक ताचो विश्वासी मोग ससनाक ताकता तांणी गायन आनी स्तुती करूंक सुरू करतच सर्वेस्परान जुदा विरोध आयिल्ल्या आमोनितांक मोआबितांक आनी सैर दोंगराच्या निवाशांक एक पास म्हणलो आनी तांचो सत्यानाश केलो कारण आमोनीत आनी मोआबीत सैर दोंगराच्या निवासांचेर आक्रमण करूंक लागले आनी तांणी तांचो पुर्तो नाश केलो आनी सैराच्या निवासांचो संवार जाल्या उपरांत ते एकामेकाचो संहार करूंक लागले ओके 24वें वचनांत आमी पळयता जुदाचो लोक अरण्यांतल्या बुरुजाक आयलो तांणी दुस्मनांच्या जम्याचेर दिश्ट घाली तेन्ना तांकां धरणीर पडिल्ली मोडी शिवाय वांसून उरलेलो कोणूच दिसलो ना कोणें झूज जिखून व्हेलें हे झुजाक गेले पोजिशन तांणी घेतलें झुजाची मुस्तायकी घालून ते गेले हर एक तांणी केलें पूण तांणी केल्लें फकत देवाची स्तुती केल्लें मात जावन आसा कोणें लेबी वंशाच्या त्या याजकांनी तांणी केल्लें जावन आसा आनी ते उपरांत आमी पळयता तांणी फकत ती बेराका फालक्यांत एकठांय जाले आनी तांणी सर्वेस्पराची स्तुती केली स्तुती करच्या पयलें ते कितें करतात 25 वचनांत आमी पळयता जेहोशाफात आनी ताचे मनीस लूट व्हरूंक आयले तांकां थंय राशींनी वस्तू मुस्तायकी मोलादीक आयदनां मेळ्ळीं तांणी आपणा सोबत इतल्यो वस्तू व्हेल्यो की तांच्यान त्यो व्हांवूंक जाल्यो नात 3 दीस पर्यंत तांणी लुटलें कित्याक तितली व्हड लूट थंयसर आसली परत्यान वेतात आनी परतून ते आराधन करतात स्तुती करतात आनी ते स्तुती करचें स्तुती करून ते पाटी वतात जैत थंयसर गेले आनी तिसरें तें तांणी झुजोंक नातलो जागो जावन आसा आमी ते वाचता 2 किंग्स 19 रायांचें दुसरें पुस्तक 19वा अध्यायांत आमी पळयता हेजेकाया रायाक मेळिल्लें जैत देवान थंयसर कितें केलें म्हणून आमी पळयता ओके थंयसर सगळ्यांक वाचूंक वचना पूण फकत इतलें सांगता हेजेकाया राया विरोध एसिरियाचो राय ओके तो येता सगळ्यांनी इतल्यान पुरा सोलवोन ताचें नांव आयकतना तांकां भिरांत उठता व्हड एक सैन घेवन तो येते आसा हेजेकिया राया विरोध ताका नाश करूंक आनी तो कितें ते बहिरंग रितीन कशें गोलियात त्या दीस इस्रायल लोकांक बेश्टायतालो की त्याच रितीन हो बेश्टावणी दिवन तो येता आनी हेजेके राय भियेता पूण देवा मुखार तो इजायास प्रवादीक तो सांगून धाडटा आनी मागोवंक सांगता आनी इजायास प्रवादी ताका उतार हाडटा तो सांगता तो आयिल्ल्या वाटेन पाटी वेतलो ओके इतलें जाता आसतना ताचें प्लॅन इल्लेशें बदलता पूण तो परतून ती बेश्टावणेची मॅसेज हेजेके रायाक धाडून दिता त्या वेळाचेर राय ती बेश्टावणेची मॅसेज तें पत्र तें आयिल्लें तें घेवन देवा मुखार वेता आनी सोडून धरना देवा मुखार परत मागणें करता आनी सांगता पळय आयक कशें तुजे विरोधांत तो उलयता कित्याक म्हळ्यार ताचो सेनाधिपती देवा तुजो देव ताका सोडूंक शकना दुसरे देवांक कोणाकच तांच्या लोकांक राखूंक जावना तुजो देवा की कितेंच करूंक जायना तुका येवन
हांव नाश करतलो म्हूण तुज्या लोकांक हांव कैदी करून व्हरतलो नाश करतलो पुरा म्हूण तो बसतायता आनी भियेत वो राय हेजेकिया देवा मुखार वचून मागणें करता आसतना देव ताचें उतार इजायास प्रवादी मुखार परतून तो धाडटा देव तुजे मागणें हांवें आयकलें तुवें कालतो जावन म्हजे मुखार येवन तुवें मागणें करता आसतना हांव आयकलो हें सकट आमी वाचता 2 किंग्स चॅप्टर 19 रायांच्या दुसऱ्या पुस्तकांत 19 अध्यायांत आमी पळयता आनी उपरांत तो आयले बरें पाठिंब्याचे बरें हांव ताका करता म्हणून सांगता देव आनी कितें जाता तो तांच्या रायाक मारचें आमी पळयता ताचे पूत ताका मारतात आनी ताच्या पयलें देव ताच्या दुताक आज्ञा दिता आनी एंजल ऑफ द लॉर्ड स्ट्रक डावन 1,85,000 एसिरियन सोल्जर्स इन वन नायट एका रातींत 1,85,000 योधांक त्या शिपायांक देवाचो आंज बडवो थंयसर मारता आनी त्या वेळाचेर तो दुसरे कडेन वता आनी वचोन गेल्ले कडेन ताणें तें देवाचें तांच्या देवाची पुजा करता आसतना ताचे पूत येवन ताका मारचें आमी पळयता रायाक आनी ताच्या उपरांत ह्या इज्रायल रायांक आमी हेजेकिया रायाक परतून ताचे विरोध कोणूच एक उठाणांतलें आमी पळयता देव थंयसर देवान झुजचें सो ही 3 झुजां जावन आसात खंयसर देव तांकां झुजोंक एक इनवॉल्व करूंक वचना बगर तांकां पोजिशन घेवंक मात सांगता पळोवन रावंक सांगता देवाचेर भावार्थ दवरूंक सांगता आराधन करूंक तांकां प्रेरेपण मेळटा हें सर्व आमी पळयता पूण झुजता देव नाश करता देव तांच्या वैरीक आनी तांकां जैत मेळचे बरी करचें आमी पळयता ओके सो उरल्लीं हर एक झुजां उरल्लीं हर एक हांवें समजचे प्रमाणे दुसरें खंयचेंय झूज ना अशें जायनातलें हर एकांत पात्र घेवंक आसलें म्हणल्यार आमी पळयता तर आमी थोडी ती झुजांचो उडास काडचो जाल्यार रेफिडीमा विशयान आमी ऑलरेडी पळयलें बॅटल ऑफ रेफिडीम जेहोवा निस्सी म्हणून प्रगट जाल्लें ताच्या विशयान सविस्तर आमी आदले फावटी ध्यान केलां आजय ताच्या विशयान हांवें उल्लेख केला ताच्या उपरांत नंबर्स 21 आमी वेचें जाल्यार गणतीचें पुस्तक निर्गमन पुस्तका उपरांत सो थंयसर चॅप्टर 21 आमी पळयता दोग राय एक सिहोन राय आनी एक ओग बाशनाचो राय ओके बाशनाचो राय ओग तांच्या विशयान आमी पळयता ते इज्रायल सांगता झूज करूंक येतात आनी तांकां देवान सोलवोवचें आमी पळयता ओके देवान येदोळूच कितें अब्राहमाक बसयल्लें तें मोइजे मुखांत परत तो सांगता वसा आनी स्वाधीन करा तुमकां तुमच्या पुर्वजांक अब्राहमाक इजाकाक आनी जाकोबाक बसयल्लो तो गांव मोवान आनी दुदान आनी मोवान वळसो तो गांव तसो तो गांव तुमी स्वाधीन करा म्हूण सांगता ओके सो हांगासर सिहोन राय आमोरितांचो राय ओके सो ताचे कडेन हे जावन लढायक वचनात पूण कितें करतात तांकां देवान दाखयल्लो जागो आसा ओके बसयल्लो गांव आसा त्या बसयल्ल्या गांवाक तांच्या त्या उपराटपणा वरवीं तांच्या आविदेयपणा वरवीं तांकां तक्षण वचोंक जायना बगार त्या मरुभुमींतल्यान अरण्यांतल्यान वचोंक आसा तांकां वाटो उतरून थंयसर वचोंक आसा देखून त्या वेळाचेर इज्रायलितांनी आमोरिताच्या राया सिहोन सरशी आपल्या दुतांक धाडून ताका हो संदेश दिलो ओके मोइजेन हो संदेश तांकां धाडलो आमकां तुज्या देशांतल्यान उतरून वचोंक सोडू आमी शेतांतल्यान वा दाका मळांतल्यान वेची नाव आनी खंयचेंच बांयचें उदक पियेवची नाव आमी तुज्या देशाची मेर उतरता पर्यंत राज रस्त्यान शीदा वेतल्या म्हूण ते सांगतात ओके पूण सिहोनान इज्रायलितांक आपल्या देशांतल्यान उतरून वचोंक सोडलें ना ताणें आपल्या लोकांक एकठांय केलो आनी इज्रायलितां कडेन झुजोंक अरण्यांत दिलो जहाज म्हणले कडेन पावतच तो इज्रायली कडेन झुजोंक लागलो पूण इज्रायलितांनी ताका तालवारींनी मारलो आनी ताचो देश आर्नोन तावन जाबोक पर्यंत आपणा स्वाधीन केलो तो आमोनिताच्या देशा पर्यंत विस्तारून आसलो कित्याक आमोनिताच्या देशाची मेर जाजरांत आसली इज्रायलितांनी हांगाची चड शहरां आपणा स्वाधीन केली
आणि त्या आमोरितांच्या शहरांनी वस्ती केली आणि तेच परी हेशपोनांत आणि त्याच्या ताब्यान आसलेल्या सर शहरांनी ओके ते आमी पळयता ओके कोणें झुजोंक आसलें तांणी झुजोंक आसलें आतां आमी कितें पळयता आमकां देव थोडे फावटी कितें सांगता तुमी झुजची गरज ना थोडे फावटी आमी झुजोंक आसा आमी केदाळा देव आमचे सांगता आसून तो झुजोन आमकां जय दिता गी ते दाळा आमी देवाक महिमा दिवचें आराधन करचें स्तुती अर्घम पेटोवचें पूण चडता झुजां आमी समजचें 3 झुजां मात्र हांवें सांगलें आमगे हर एक झुजां हांव पळोवंक वचना पूण थोडीं झुजां आमच्या अध्ययनाक आमी ध्यान करयत आमी सोदयत आमी स्टडी करता आसतना देव आमकां सडीत दाखोवंक खंडीत दाखोवंक शकता सो हांगासर आमी पळयता तांणी ते स्वाधीन करचे खातीर वेता आसतना वाटेर वा स्वाधीन करता आसतना तांणी झुजोंक आसलें तें हर एकल्यान झुजोंक तें झुजचें आमी पळयता दाविदान झुजोंक आसलें आमी पळयता पाटीं घेवचे खातीर झुजोंक आसलें आमी पळयता ओके गोलियाता विरोध दाविदान झुजोंक आसलें आमी पळयता हांगा सिहोन राया विरोध तांकां झुजोंक आसलें आमी पळयता उपरांत 33 आनी 35 आमी पळोवचें जाल्यार त्या अध्यायांत थंयसर आमकां आनी एक राया विशयान थंयसर वाचूंक मेळटा उपरांत ती गुवन बाशनाच्या वाटेन गेली बाशन असो राय ओग आपल्या लोकां सोबत भायर सरलो आनी येद्रय म्हणले कडेन इस्रायला लागीं झुजोंक देवलो सर्वेस्परान मैजेक म्हळें ताका भिये नाका कित्याक हांवें ताका तुज्या हातांत घाला ताका आनी ताच्या देशाच्या लोकांक हॉस्पोनांत वस्ती करून आसलेल्या आमोरितांच्या रायाक सिहोनाक केल्ले परिस तुवें ताका करूंक जाय अशें इस्रायलितांनी ओगाक ताच्या पुतांक आनी सर ताच्या लोकांक जिवशी मारले तांचे पैकी कोणूच एकलो वांचून उरलो ना तांणी ओग असो देश आपणा अधीन केलो परतून आमी कितें म्हणटा हांगासर देव तांकां सांगता तुमच्या हातांत हांव तो दिता पूण तें हातांत येवच्या खातीर कितें करचें पडलें त्या ओगा राया कडेन तांणी झुजोंक आसलें आमी पळयता सो जेरिकोंत आमी पळयता ओके जेरिकोंत आमी पळयता तेंचे बॅटल ऑफ जेरिको सो थंयसर कितें जालें तांणी फस्ट देवाची स्ट्रॅटजी घेवन देवाचें योजन घेवन देवा तावन आयकून देवान कितें करूंक सांगिल्लें की ते करी लागले ते कितें स्तुती करूंक तांकां सांगिल्ल्या रितीन कशें पयलें कशें कोणें मुखार रावजे कोंब कोणें पुंकीजे सोल्ल्या पेट कोणें व्हांवून वचजे आनी ताच्या उपरांत कितले पयस तें सैन आसा जंय आनी वगेत रावा जंय 7 दीस म्हणसर आनी 7व्या दिसा 7वे फावटी तुमी येता आसतना 6 दीस एक फावटी तुमी बोवाडो काडी जंय 7व्या दिसा 7वे फावटी वता आसतना तुमी व्हड बोबाट घाली जंय आनी त्या बोबाट घालता आसतना तें खोटें तें कोसटून पडटलें त्या उपरांत तुमी एकल्यांनी हर एकल्यांनी तुमची तलवार घेवन मुखार वचचें आनी तांकां नाश करचें ओके देव आनी मनीस सांगता झुजचें आमी पळयता सांगता मेळोन दुस्माना विरोध झुजचें आमी पळयता थंयसर तांकां ते कितें राहाबाक एकल्याक सोडून उरल्यांक सगळ्यांक मारतात राहाबाक देवाचें तें एक संरक्षण ताका मेळिल्लें आसतना उपरांत आमी पळयता नेक्स्ट चॅप्टरान तें सांगलें बरी आकानाच्या सुकी वरवीं जेरिकोन तो आकाराच्या सुकी वरवीं कितें जाता आय म्हणल्या पट्टणांत ते सोलवतात आय म्हणल्या जाग्याचेर ते सोलवतात आमी पळयता आनी थंयसर परतून देवा कडेन ते बॉक्सांनी मागून परत वता आसतना देव तांकां परत सांगता कितें करी जाय म्हणून आनी तांणी सांगलें बरी झुजता आसतना तांकां थंयसर तांकां थंय जैत मेळटा उपरांत आमी पळयता जोशुआ 10व्या अध्यायांत गिबियोनांत थंयसर तांकां देवान जैत दिवचें आमी पळयता गिबियोनांत गिबियोनाचे लोक फटकीरपणांत जोशुआ लागीं एक संधान करतात एक सल्लो करतात आनी त्या प्रमाणे उपरांत तो सल्लो पाळिचें पडटा जोशुआक आनी गिबियोनाच्या विरोध दुसरे राय येता आसतना ते सांगून धाडटात जोशुआक दया करून येवन आमकां तुजी कुमोक दी आमचे विरोध चिंतल्याच्या की सक्कड आमचे विरोध झुजोंक आयल्यात कित्याक आमी तुमचे कडेन सल्लो केला त्या देखून म्हूण सांगून आनी थंयसर येता आसतना जोशुआ थंयसर तांचे सांगाता झुजता आनी
देव थंयसर झुजता आसतना ते झुजतात ते तांकां दुस्मानाक पाडाव करतात आनी त्या वेळाचेर देव कितें करता म्हणून थंयसर बरयलां. ओके, आमी वाचूंक वचना स्क्रिप्चर, पूण थंयसर सांगता देव लार्ज हेल स्टोन, व्हड ते हिमाचे फातरां बरी ते आयस वयता तांचे वयर पडटात. आनी त्या वरवीं थंयसर सांगता 10व्या अध्यायांत, जोशुआच्या पुस्तकांत 10व्या अध्यायांत थंयसर पडटा, तालवारीन कातून मारिल्ल्यांच्या चड ते आयसाचे कुडके वयता, हेल स्टॉर्म्स ते फोडुल्ले वरवीं मेल्ले, देवान नाश केल्ले ते चड आसले म्हूण सांगून. आनी त्याच वेळाचेर जोशुआ सांगता, जोशुआ सगळ्यांनी आयकोनचे बरी तो सांगता, देवा कडेन मागून तो फरमायता सुर्या तूं थंयसर आसले कडेन राव, चंद्रा तूं आसले कडेन राव. आनी ते झूज ते तांकां संपूर्ण चलवयता म्हणसर ते झुजांत जैत मेळटा म्हणसर सूर्य बुडोवंक ना म्हणून आमी पळयता आनी तांकां जैत मेळ्ळी. देव आनी मनीस सांगता झुजचेलें कोणाक तर आयचे तीम आमी उडास दवरचें, कितें आमकां झुजोंक आसा, झुजानांतल्यांक जैत ना. सो थोडे फावटी देवूच आमचे पासून झुजता खंडीत थोडे फावटी ताणें सांगता आसतना, पूण सदांच आमकां हर एकल्याक आमच्या दायजा खातीर आमकां कितें देवान दिलां बसायलां ताचे खातीर तें स्वाधीन करचे खातीर, आमच्या भुरग्यां बाळांच्या फुडारा खातीर, आमच्या कुटुंबाच्या आमच्या काजारी जिविता खातीर, आमच्या सभेच्या दर्शना खातीर हर एका खातीर आमी झुजोंक जाय. दुस्मानाच्या प्लॅनाच्या दुस्मानाच्या आलोचना विरोध आमी झुजोंक जाय, देवाचें उतार उलोवंक जाय, मागण्यांत आमी रावोंक जाय, आमी तें देवाचेर पातयेवन रावोंक जाय, दुबावाची चिंतना येता आसतना देवाचेर पातयेवन आमी रावोंक जाय आनी ताका विधेय जावन तो कितें सांगता तें आमी करूंक जाय. आमकां सुवार्ता दिवंक सांगता आसतना आमी वचोंक जाय, त्या दाळा मात्र तें जाता. ओगेत बसोन आमी मागणी करीत रावन आमकां जैत मेळटा, आमची सभेंत लोकांक देव बाचावी हाडटा म्हणून आमी रावोंक जाल्यार आमी कितें करूंक आसा तें आमी करना जाल्यार आमी आमचें दर्शन नीज जावचें आमी पळोवचें ना. देखून झूज आसा, दुस्मानाच्या विरोध आसा, दुस्मान देवाचें येवजण जारी जायनातले बरी, आमी ताची खुशी करिनातले बरी तो झुजता म्हणलें आमी उडास दवरूंक आसा. ओके, सो न्यायस्थापकांच्या अध्यायांत 7व्या पुस्तकांत न्यायस्थापकांच्या पुस्तकांत गिडियोनाचे हर एक दुसरे आसात, मस्त एग्जाम्पल्स आसात, थोडी एग्जाम्पल्स मात्र हांवें घेवची. ओके, गिडियोन न्यायस्थापक 7व्या अध्यायांत परतून आमी वाचूंक वचना. ओके, वाचूंक वचना, जस्ट सांगचें हांवें थंयसर गिडियोनाक देव सांगता वचोन झुजोंक. आनी ताका गिडियोन देवा कडेन विचारता, तूं म्हणजे सांगता आसाय जाल्यार ती आमी आयकल्यांत कशें पुरो तुवें चलवलें, कितलीं पुरो मातकार्यां केलीं, झुजांत जैतवंत केलें तुज्या लोकांक, पूण आमकां कित्याक अशें जाता, आमी कित्याक झुजान चलवता, कित्याक झुजान चलवताले. न्यायस्थापकांत आमी परतून पळयता कितें तांकां कितें झूज नातलें, या दुस्मान तांचे विरोध जैतवंत जायनातलो, या तांकां कश्ट नातलो, त्या वेळाचेर ते देवातान पयस वतात, देवाची खुशी करनात, देवाची आज्ञा पाळनात, देवाचे उपदेश पाळनात, देवाच्या उतराक विधेय जायनात, देवाकच मान करनात, पूण तांच्या भोंवतणीच्या प्रदेशांत आशिल्ल्या त्या देवांची पुजा करतात, ते देवाक भियोवन चलनात म्हणलें आमी पळयता. तशें जाल्लें जाल्यार कितें जाता, देव दुस्मानांक तांचे विरोध झूज मांडून तांणी गुलाम जायशें ते करता. ओके, झूज तांकां सुकलें ना, पूण ते झुजांत ते चलवतात. देवाक अधीन जाल्यार देवाची खुशी करनातल्यार झुजांत आमी चलवता, देवान सांगलें करनातल्यार म्हणलें तर तें आमकां समजचें. 7व्या अध्यायांत आमी पळयता देव ताका सांगता वस मिदियोनाच्या लोकांक दुस्माना विरोध तुका हांव जैत दिता म्हूण सांगता. आनी थंयसर वता आसतना ताचे सैन व्हरता आसतना देव ताका सांगता तितले जाणांक व्हरनाका तूं, 300 जाणांक व्हेल्यार पुरो. आनी देव तांची टेस्ट करता आनी देव सांगता कोण उदक ते बागोवन जिबेन ते पियेतात गी, कोण हातान धरून पियेतात गी, कोण तांची परिक्षा घेता. थंयसर सकट विवर दिवंक म्हाका साथ दिना, टायम ना. सो आमी कितें समजता, 300 जाणांक मात्र तो देव विंसूंक ताका लायता आनी त्या 300 जाणां मुखांत थंयसर गिदियोनाक ताका जैत मेळा अशें तो करता. पूण 300 लोकांनी झुजोंक आसलें, गिदियोनान झुजोंक आसलें, देव तांकां जैत दिता, देव झुजतल्यांक जैत दिता म्हणलें आमी पळयता. आनी एक
आनी एक उदाहरण आमी पळोवचें आयचे दिसा मोस्टली लास्ट वन तें जावन आसा डेबोरा आनी बारक तें जावन न्यायस्थापक 4थो अध्यायांत आमी त्या विशयांत वाचता ओके सिसेरा म्हणलो तो मे बी यू कॅन गीव दॅट डेबोरा एंड बारक ओके न्यायस्थापकांक थंयसर बारक रायाक ही प्रवादीन स्त्री डेबोरा ती सांगता वच तूं तुका ह्या राया विरोध यहूदाच्या मरणा उपरांत इस्रायल ओके यहूदाच्या मरणा उपरांत इस्रायल तांणी परतून सर्वस्वराच्या दिश्टीक वायट दिसता तें केलें तांची समस्या तितली जावन आसली देवाच्या लोकांची समस्या इतली जावन आसा मस्त पटी बरें कश्ट आयले थळां देवाक सोदचें सलवणी मेळटा आसतना देवाक सोदचें पिडा शिडा येता आसतना देवाक सोदचें उपरांत आमकां जाय जाल्लें बरी करचें तें ती देवाच्या लोकांचें हें जावन आसा देवाच्या वाट्यांनी चलना आसतना आमचें अशेंत ते करतले म्हणलें आमी पळयता देखून सर्वस्वरान तांकां हाजोरांत राजवटकी चलयतल्या कानानाच्या राया जाबीनाचे अधीन केली ताच्या सेनापतीचें नांव सिसेरा तो हारोशेत हा गोईमांत वस्ती करतलो इस्रायल तांणी सर्वस्वराक बोब मारली कित्याक जाबिना कडेन 900 लोंकडां रथ आसले आनी ताणें इस्रायल तांकां 20 वर्सां पर्यंत कठीण दगदोणी दिल्ली ओके त्या वेळार लापिदोताची बायल प्रवादीन देबोरा इस्रायल न्याय करतासो अधिकार चलयताली सो ती सांगता कोणाक अभिनोमा 16 वर्षांत आमी पळयता अभिनोमाच्या पुता बारकाक नाफ्तालीच्या केदेशांत आपोवंक धरलो तिणें ताका म्हळें सरस्पर इस्रायलचो देव हो आदेश दिता ताबोर पर्वताचेर वच आनी तुजे सोमे नाफ्तालीच्या आनी जेबुलुनाच्या वंशजा मदल्या 10,000 मनशांक व्हरून वच हांव देव सांगता तांकां हांव जाबिनाच्या सेनापती सिजराक ताच्या रथां आनी सैना सोमे किशोन वळा पर्यंत तुजे मुखार येवंक लायतलो आनी ताका तुज्या हातांत दितलो ओके सो वसोंक सांगता बारकाक 10,000 सैनिकांक घेवन वच म्हण सांगून पूण हो बिवकुरो ताका बेन दिसता जावयेत देवान अशें प्रवादिनी मुखांत उतार हाडटा आसतना आनी तो सांगता तूं येशी जाल्यार मात्र हांव येता नाजाल्यार हांव वचना म्हणटा ते सांगता तर तुजो अवकाश जीक तुजे तावन आयली म्हणलें तो अवकाश तूं कळवून घेताय एका स्त्रिये मुखांत ते ती जीक जैत तुका मेळटलें म्हणून तो सांगता जायल म्हणली एकली स्त्री उपरांत आमी पळयता ओके जायल म्हणली स्त्री टेंट पॅग ह्या तंबा कुंटो पारय म्हण येता आमी ल्हानशी पारय ते टेंट घालूंक ते घालचें दोरयो बांदूंक व्हडले टेंट घालूंक ते धरणींत मारून दवरचे ते पळयता आमी ताका तंबा कुंटो म्हणून कोंकणी बायबलांत ट्रान्सलेट केलां ते कितें करता वो ते गेल्ले त्या दळा सैन घेवन वता आसतना डेबोराय वता बाराकय वता आनी ते झुजांत तांकां झुजोवंक पडटा पूण झुजता आसतना वो ताचें नांव कितें सिसेरा तो धांवता तो हाचेर गोड्यार तावन देंवन रथाशोचेर तावन लोंकडाच्या रथाचेर तावन देंवन तो धांवता कित्याक म्हळ्यार तो चलवता म्हणलें ताका कळटा तो धांवन वचोन ह्या स्त्रियेच्या जायल म्हणल्या त्या एका स्त्रियेच्या तंबांत तो आसरो घेवन थंयसर बेता आनी ती स्त्री ताका थंयसर स्वागत करता आनी म्हणटा तूं हांगासर विशव घेत म्हूण आनी तो न्हिदोन थंयसर विशव घेता आसतना ही कितें करता तो तंबा कुंटो ह्या टेंट पॅग ती पारय ती घेता आनी ताच्या कांसुलान तावन धरणीक वेचे बरी ताचेर ताका न्हीद पडले ताळ्या ताका ती धरणींत ताणें मरचे बरी ती तशें ती पारय ताच्या तकलेंतल्यान पाशार जावचे बरी ती करता आनी देव जैत दिता म्हणलें आमी पळयता ओके सो आयची स्टडी हांगासर कन्क्लूड करूंक हांव आशेतां कितें एक देव आमकां सांगता आसतना देव कितें सांगता आमकां त्या प्रमाणे आमी करूंक जाय झूज नासता आसतना जैत खंयच ना थोड्या झुजांनी देव आमकां कुमक करता थोड्या झुजांनी देव आमकां वोगे रावन बावडटा आनी ताचेरच दिश्ट लावन थंयसर रावोंक सांगता ताचेर दिश्ट कसोवन आनी तो झुजोन जैत आमकां दिता पूण सट्टा झुजांनी आमी झुजोंक आसा आमी रावोंक आसा आमी बावडटान ताका अधीन जावंक आसा आनी
दुस्मानाच्या मुखार आमी रावंक आसा मुखार आमकां रावंक आसाच तो मुखार रावता आसतना तो पोळण जावचे बरी या सोलवोनचे बरी या ताच्या त्या कामांत जैतेवंत जाय नातले बरी ताच्या योजनांत तो सुफळ जाय नातले बरी देव आमकां तो जैतांत तो चलयता म्हणलें आमी पळयता. तर आज आमचें दर्शन जावं दी सभे खातीर जावं दी शहरा खातीर जावं दी देवाची वागदानां मस्त आसता आसतना देव व्हडलें काम करता म्हणटा आसतना आमचें एक समर्पण ताच्या मुखार देवा तुजे सांगाता रावन तुजी कुशी करतलो जावं तुका अधीन जावं दुस्मान म्हज्या रक्तमासाच्या स्वभावाचो प्रभाव ताचो परिणाम घाल ताका उपयोग कर हांवें तुज्या वाटेंत हांव पयस वचोंक तो करता आसतना हांव झुजतलो रावतलो तुका अधीन जातलो तुज्या उतराक अधीन जातलो तुज्या उतराचेर ध्यान करतलो पवित्र आत्म्याक म्हजें तें काम करूंक हांव सोडटलो आनी तुज्या बळान तुज्या उतराच्या बळान आनी एकामेकाच्या एकवटाच्या बळान सांगाता रावन आमी झुजता आसतना ओके. आमी पळयता नेहमायाच्या ग्रंथान आमी पळयता तो थंयसर ताचे विरोध थंयसर बार जण तांकां डिस्करेज कर तांणी तो पागोर मानिनातले बरी जेरुसलेमाचें पुनर्निर्माण करिनातले बरी देवाळाचें पुनर्निर्माण करिनातले बरी बार जण करता आसतना थंयसर ते कितें करतात एका हातांत ते आयुध घेतात तालवार घेतात आनी एका हातांत ते काम करतात आनी नेहमाया तांकां सांगता तुमच्या फॉर युअर सन्स अँड डॉटर्स तुमच्या पुतां आनी धुवां खातीर तुमच्या बायलां खातीर तुमी झुजा म्हूण सांगतात तशें ते सांगाता झुजतात आनी एक कडेन आमी पळयता आमी पागोराचेर काम करता आसतना एकल्याक हांव आनी एकलो मस्त पयस आसले वरवीं आमी तयार आसा जाय आयकूंक आमी खंयचोय आवाज करचो तो आपोवण्याचो आवाज खंयसर गरज आसा की थंयसर आमी दावी येज एकामेकाक कुंभक करून हें झूज आमचें समेस्तांचें सो सांगाता मेळोन आमकां झुजोंक आसा एकल्याक न्हय कशें परतून जेहोवा निस्सी ते उडासांव करता मोइजेक ताचें काम आसा जोशुवाक ताचें काम आसा आरोन आनी हुराक ताचें काम आसा जुस्तेल्यांक ताचें काम आसा सुवार्थ दितल्यांक थोड्यांक देवान स्पेसिफिकली ताचे खातीर आपयलां तांणी तांच्या कामांत थोड्यांक मागण्याकच म्हूण आपयलां तांणी सुवार्थ दिवंक आसा पूण तांकां चड मागण्यांत रावून खतखत्या उमाळ्यांच्या मागण्यांत रावून थोड्यांक दुसरी जबाबदारी दिल्या त्या जबाबदारेंत आमी सांगाता मेळोन करता आसतना देव व्हड एक जैत आमकां दितलो. तर आमी मागणें करया सोम्या कडेन कृपा विसारया आमचें समर्पण आमी करया आनी देवाची खुशी आमचे थंय आमच्या सभेंत आमच्या कुटुंबांनी आमच्या शहरांत जावच्या खातीर एक समर्पण आमी करया. मोगाळ सोम्या ह्या एका वेळा खातीर तुज्या उतरा खातीर तुज्या उतरांतल्यान आमचे कडेन उलयल्ल्या खातीर आमकां झुजाक तुवें आपयलां तुजी मुस्तायकी दिल्या झुजाची मुस्तायकी दिल्या एफएस घरांक बरयल्ल्या पत्रांत 6व्या अध्यायांत 10 उपरांत आमी पळयता अखेर पर्यंत 18व्या वचना पर्यंत तुवें सांगिल्लें तें झुजोंक रावोंक थंयसर ती मुस्तायकी न्हेसोंक आनी तें झूज आमकां हर एकल्याक आसा आमच्या दायजा खातीर थोडे फावटी आमी एकल्यान झुजोंक आसा थोडे फावटी आमी हे उत्तेजन कर्ण झुजोंक दुसरे नातले तरी ते दाळाय त्या एलियाजारान कशें ती तलवार ताच्या हाताक अंटून रावल्ले पर्यंत दुस्मानाचे संहार करीत तो दुस्मानाक सोलवून रावलो गी तशेंच आमी थोडे फावटी दुसऱ्यां खातीर आमचेच खातीर आमच्या कुटुंबा खातीर सभे खातीर शहरांतले लोक तुजे थंय बचावेक तुजे सल्वसाच्या अनुभवाक येवचे खातीर आनी तुजें योजन आमचें थंय जारी जावचे खातीर दर्शन दिल्लें तें जारी जावचे खातीर सोम्या पवित्र आत्म्याचें एक वर्तें काम जावचे खातीर आमकां झुजत रावंक दुस्मानान तो गल्लो पडदो तो पिनून उडोवंक लोकांच्या मतीर तावन ते आमी झुजत रावंक मागण्यांत रावंक हें सगळ्याक तुवें आमकां आपयलां गी पवित्रपणांत रावून विधेय जावन तुका विधेय जावन दुस्मानाक मुखार रावंक आमकां आपयलां गी तें करूंक आमकां तूं साध्य कर आनी सोम्या धैर्यान रावंक तुजेर विश्वासी जावन रावंक आमकां सगळ्यांक तूं कृपा दी आमकां तूं आशिर्वाद कर हो एक वेळ आमकां दिल्ल्या खातीर तुका आमी अर्घ दिता हर एकल्याक हांगासर आनी उपरांत आयकतल्या हर एकल्याक तुजें आशिर्वाद आसूं दी कितें तूं सांगताय तें घेवन ताका विधेय जावन रावंक झुजोंक आमच्या घरांत आमी आसल्या जाग्यांनी आमच्या भुरग्यां बाळां खातीर आमच्या कुटुंबांत कोण तुका वळखून नेनात गी तांचे खातीर सोम्या तांच्या जिवितांत दुस्मानाचें काम सोलवंक आनी तुजें काम तुजें राज येवचे खातीर आमी झुजोंक मागण्यांत आनी हर एका रितीन आमी तुजें सांगाता रावंक आमकां तूं साध्य कर
आमकां तुज्या आशिर्वादान धाड, समाधानान धाड, पवित्रात्म्याच्या त्या एकवटांत आमकां तूं धाड. तुका जावं दी महिमा आमच्या हर एकल्याच्या जिवितांत. मागता हांव जेजूच्या वोल्सल्या वर्त्या सत्यवंत नांवान. आमेन. आमेन.